जाब दिता येयले रोखडे जाब दिले ते किती किती म्हटला आणि हांव घालूय घालता एकट्याच हांव घालून गे म्हणजे काय रडल्या सामके तू ह्या तुका तोंड हा म्हाका उलोवपाक कित्याक उलयताले अगो कित्याक उलयताले म्हजे कडेन म्हाका तासल्या मुद्दण सामके बंद करतले किती जाप दिले किती म्हणून प्रेसमेंट ना मनशा जाप दिली काढल्या फातरी सगळे म्हाज्यो ताका आसपाक सगळी जाणां भितर आ परत कित्याक उलयता एकदां उलयलें आमकां लक्षात ना ते निर्लज म्हाका सांगता कित्याक आपूण घालून काळी धडधड रडलें हांव सामकें तूं उगी राव म्हण चल म्हूण थंय वयता तें म्हाजे कडेन कित्याक देवा उगी रावता ना ती सांगताली कितें बाबा आनी हेचो येयला मुगो हें येयला आनी कितें काम आसा आतां 2 वरांचें मनांतल्यान वायट म्हणटा मनांतल्यान विसरून गेली कितें म्हणप आनी आतां पांय पडया आमी ह्या आनी कितें कालचे गेले खंय ती नाचली खंय घरा अगो ती नाचो आमकां खबर आसा ती तुका सांगता तें तोंड घेवन सांगता न्ही वयल्यान काल नाचले म्हण आयजूय ना गो ती नाचली बाय आज खंय ना रानू काल गेले आयजूय आतां येयला मगे आतां येयला न्हू आजूय ना म्हाका एडमीट करता हॉस्पिटलान म्हण सांगता आपूण घालूं गे आपूण घालूं गे म्हणटा रडले देवा मुखार सांगले देवा देवा म्हाका मेले जाप दिता ताका जाप म्हाका तेजी जायी आतां विलासाली पळय कितें जाता तें तेंचे मागीर आमकां दुखयता तुका दुखयना जाल्यार म्हाका दुखय न्ही तूं तुका दुखयला जाल्यार हांव घेता तुजे कडल्यान जालें कितें विचारपा जाय कोणें हातीच्यान कितें जालें म्हण तुका इतलें ताका सोडून काडलें म्हणा तें कोण रे कोण रे म्हाजी माय ती व्हडली जाव बी ती म्हाजी तूं हाडलेलें भुरगें मुगो लोकांचें म्हाकाय बी हाडलेलें पूण हांव अशें लोकांक उलयना आमी बी हाडल्या लोकांनी पण आमी अशी झगडी करना लोकां कडेन रडल्या सामकें देवान पळोवपाचें रडलें जाय तें गणपतीन पळयला पुरो ताका लज नाल्यार निर्लज मनीस म्हाका सांगता आपूण घालून गे हांवें घालून जाली तूं येयला म्हाजे कडेन उलोवंक येयला आपूण उगी रावता म्हणजे तूं म्हाका उलयलें न्ही तूं म्हाका लागून घर पेड्ड्यार जालें म्हणटा तें नाका नाका म्हाका लागून घर पेड्ड्यार दाखोवपा जाय तें म्हाका कित्याक कशें पेड्ड्यार जालें तें आनी हांवें कशें केलें घर पेड्ड्यार म्हणून आतां विचारपाक जेन्ना तें येतलें म्हाजे फुड्यान तेन्ना विचारतलें हांव मार पाहिजे व्हरोन म्हाका जाप दिवपाक हांव काय उलयना नमिता हांव उतरां कांयच उलयना ती म्हाका मागीर वायट जातली हांव कांयच उलयना ताका देव आसा जाल्यार न्याय करतलो आनी कांय ना म्हाका जाप दिवपा येता आनी कोणाकूय जाप दिवंक रस्त्या वयले कोणाकूय रस्तात कंपनी आमकां हें ना अभिमान ना आमकां कोण रे म्हाका रडलें सामकें अनुराधा सांगलें अनुराधा पळय हांवें काळीज रडलें म्हणटा अनुराधा म्हणटा तूं निर्लज मनीस म्हाका सांगता कितें काम आसा आतां कितलें व्हरपाचें गो एक जालें एक जालें ताणें सगळें काम केलें म्हणल्यार जाप केली म्हणटा उलोवप न्ही ना मिता तशें कुटुंबाचें घरा उलोवप न्ही हें उलोवप न्ही म्हाका उलोवपा नाका तेजे कडेन म्हाका उलोवंक नाका म्हाका जागूच नाका तेजी कोणूच उलोवपा ना कोण ती तरी उलयतली हांव न्ही ती तरी उलयतली अनुराधा जागूच दिवपा ना पूण ताका गीता तर उलयच ना तेजे कडेन दिपक तर उलोवचोच ना तांकां नांवांनी एकट्याक बरी करूं न्ही म्हाजे वाटेक तूं वचनाका न्ही म्हाजे वाटेक कित्याक वयता तुजे वाटेक गेला आतां ना हांव म्हजे रांगोळी घालयता तूं कित्याक येता म्हाजे वाटेक कितें खर्च जाता तुका